म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, नमस्कार. आयज 2025 वर्साची पयली मन की बात आसा. तुमकां एक गजाल लक्षांत आयली आसतली. दर खेपे मन की बात म्हयन्याच्या निमण्या आयतारा घडटा, पूण हे खेपे आमी चवथ्या आयतारा बदला तिसऱ्या आयतारा एक सप्तक आदीं मेळटात. कारण फुडल्या सप्तकांत आयतार हो प्रजासत्ताक दीस. सगळ्या देशांतल्या लोकांक आदींच प्रजासत्ताक दिसाची परबीं. इश्टांनो, हे खेपेचो प्रजासत्ताक दीस खूब खाशेलो आसा. भारतीय प्रजासत्ताकाचो हो 75वो वर्धापन दीस. संविधान चालीक लागिल्ल्याक अंदू 75 वर्सां जातात. आमचें पवित्र संविधान आमकां दिवपी संविधान सभेच्या त्या सगळ्या व्हड व्यक्तींक हांव नमस्कार करतां. संविधान सभेच्या काळांत बऱ्याच विशयांचेर दीर्घ चर्चा जाली. ती भासाभास संविधान सभेच्या वांगड्यांचे विचार, तांची उतरां हें आमचें व्हडलें दायज. आयज मन की बात वरवीं हांव तुमकां कांय व्हड फुडाऱ्यांचे ओरिजिनल आवाज आयकुपाक दितां. इश्टांनो, संविधान सभेन आपलें काम सुरू करतना बाबासाहेब आंबेडकर हांणी परस्पर सहकार्या संबंदी खूब म्हत्वाची गजाल सांगिल्ली. तांचें हें उलोवप इंग्लिशींत आसा. तातूंतलो एक वांटो हांव तुमकां आयकुपाक दितां. So far as the ultimate goal is concerned, I think none of us need have any apprehensions. None of us need have any doubt. But my fear, which I must express clearly, is this. Our difficulty, as I said, is not about the ultimate future. Our difficulty is how to make the heterogeneous mess that we have today take a decision in common and march in a cooperative way on that road which is bound to lead us to unity. Our difficulty is not with regard to the ultimate. Our difficulty is with regard to the beginning. इश्टांनो, संविधान सभेन एकठांय येवन एकमत जावचें आनी सगळ्यांच्या बऱ्या खातीर एकठांय काम करचें हाचेर बाबासाहेब भर दिताले. संविधान सभेची आनीक एक ऑडिओ क्लिप तुमकां आयकूंक दितां. हो ऑडिओ आमच्या संविधान सभेचे मुखेली आशिल्ल्या डॉ. राजेंद्र प्रसाद जी हांचो. आयकुया डॉ. राजेंद्र प्रसाद हांकां. हमारा इतिहास बताता है और हमारी संस्कृति सिखाती है कि हम शांति प्रिय हैं और रहें. हमारा साम्राज्य, हमारी फतेह दूसरे तरह की रही है. हमने दूसरों को जंजीरों से, चाहे वो लोहे की हो या सोने की, कभी नहीं बांधने की कोशिश की. हमने दूसरों को अपने साथ लोहे के जंजीर से भी ज्यादा मजबूत मगर सुंदर और सुखद रेशम के धागे से बांध रखा है. और वो बंधन धर्म का है, संस्कृति का है, ज्ञान का है. हम अब भी उसी रास्ते पर चलते रहेंगे और हमारी एक ही इच्छा और अभिलाषा है. वो अभिलाषा ये है कि हम संसार में सुख और शांति कायम करने में मदद पहुंचा सकें और संसार के हाथों में सत्य और अहिंसा वो अचूक हथियार दे सकें जिसने हमें आज आज़ादी तक पहुंचाया है. हमारी जिंदगी और संस्कृति में कुछ ऐसा है जिसने हमें समय के थपेड़ों के बावजूद जिंदा रहने की शक्ति दी है. अगर हम अपने आदर्शों को सामने रखे रहेंगे तो हम संसार की बड़ी सेवा कर पाएंगे. इश्टांनो, डॉ. राजेंद्र प्रसाद जी हांणी मानवी मुल्यांकडेन देशाची वचनबद्धताय सांगिल्ली. आतां डॉ. श्यामाप्रसाद मुखर्जी हांचो आवाज तुमकां आयकुपाक दितां. संद समानतायेचो प्रस्न तांणी मांडिल्लो. डॉ. श्यामाप्रसाद मुखर्जी हांणी म्हणिल्लें, I hope, sir, that we shall go ahead with our work in spite of all difficulties and thereby help to create that great India, which will be the motherland of not this community or that, not this class of it, but of every person, man, woman and child inhabiting in this great land, irrespective of race, caste, creed or community. Everyone to have an equal opportunity so that he or she can develop himself and herself according to the best talent and serve the great common
on the President of India. इश्टानो, संविधान सभेच्या चर्चेतलो हो ओरिजिनल ऑडियो आयकून तुमकांय बरें दिसलां आसतलें अशी आस्त बाळगितां. ह्या विचारांतल्यान प्रेरणा घेवन आमी देशकारांनी असो भारत बांदपाक वावुरचें पडटलें जाचेर आमचें संविधान तयार करप्यांक लेगीत अभिमान जातलो. इश्टानो, 25 जानेवारी हो राष्ट्रीय मतदार दीस. प्रजासत्ताक दिसा आदीं एक दीस. हो दीस म्हत्वाचो कारण ह्याच दिसा भारतीय वेंचणूक आयोग स्थापन जाल्लें. वेंचणूक आयोग. आमचें संविधान तयार करप्यांनी आमच्या वेंचणूक आयोगाक आनी लोकशायेंत लोकांच्या सहभागाक व्हड सुवात दिल्या. 1951-52 वर्सा देशांत पयलेच खेपे वेंचणूक जाली तेन्ना देशाची लोकशाय तिगून उरतली काय ना हाचेर कांय जाणांक दुबाव आयलो. पूण आमच्या लोकशायेन हो दुबाव फट सिद्ध केलो. खरेंच भारत ही लोकशायेची आवय आसा. फाटल्या दशकांत लेगीत देशाची लोकशाय बळिश्ट आनी समृद्ध जाल्या. हांव वेंचणूक आयोगाचे उपकार मानतां जांणी वेळोवेळ आमची मतदान प्रक्रिया आधुनीक घटमूट केल्या. आयोगान तंत्रगिन्यानाच्या बळग्याचो उपेग करून जनशक्तीक चड शक्त दिली. वेंचणूक आयोगान निश्पक्ष वेंचणूक करपाची वचनबद्धताय दिल्ले खातीर हांव परबीं दितां. देशांतल्या लोकांक सांगपाक सोदतां की आपलो मतदानाचो हक्क चडांत चड प्रमाणांत वापरचो, सदांच आनी देशाच्या लोकशाय प्रक्रियेचो एक भाग जावचो आनी ही प्रक्रिया घटमूट करची. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, प्रयागराजांत महाकुंभाचो श्री गणेश जाला. एक याद उरपी गर्दी, एक अकल्पनीय दृश्य आनी समता आनी समरसतायेचो एक असामान्य संगम. हे खेपे कुंभांत जायते दिव्य योग तयार जावपाक लागल्यात. कुंभाचो हो उत्सव विविधतायेंत एकवट मनयता. संगमाच्या रेंवेर भारत आनी संवसारभरांतले लोक जमतात. हजारांनी वर्सां चलत आयिल्ले हे परंपरेंत खंयच भेदभाव ना, जातीवाद ना. भारताचे दक्षिणे कडल्यान, उदेंते कडल्यान आनी अस्तंते कडल्यान लोक हांगा येतात. कुंभांत गिरेस्त आनी गरीब लोक एक जातात. सगळे संगमार उदकांत देंवतात. एकठांय भंडारांत जेवण करतात, प्रसाद घेतात. देखूनच कुंभ हो एकचाराचो महाकुंभ. आमची परंपरा पुराय भारताक कशी बांदून दवरता तें कुंभाचें आयोजन आमकां सांगता. उत्तरेसावन दक्षिण मेरेन समजुती सारक्योच आसात. एके वटेन प्रयागराज, उज्जैन, नासिक आनी हरिद्वार हांगा कुंभ आयोजीत जाता. तेच प्रमाण दक्षिण वाठारांत गोदावरी, कृष्णा, नर्मदा आनी कावेरी न्हंयांच्या देगेर पुष्करम जातात. हे दोनूय उत्सव आमच्या पवित्र न्हंयांक आनी तांच्या समजुती कडेन जोडिल्ले आसात. तेच प्रमाण कुंभकोणम ते तिरुक्कडयूर, कूडवासल ते तिरुचेरई मेरेन जायतीं देवळां आसात जांची परंपरा कुंभ कडेन संबंदीत आसा. इश्टानो, हे खेपे तुमी सगळ्यांनी पळयलां आसतलें की कुंभांत तरणाट्यांचो सहभाग खूब व्यापक आसा. आनी जेन्ना तरणाटी पिळगी आपल्या संस्कृताये कडेन अभिमानान संबंदीत जाता तेन्ना ताची मुळां बळिश्ट जातात आनी मागीर तांचो भांगराळो फुडारूय निश्चित जाता. हे खेपे आमी इतल्या व्हड प्रमाणांत कुंभाचे डिजिटल फुटप्रिंट्स पळयतात. कुंभाची ही संवसारीक लोकप्रियता दरेका भारतीयाक अभिमानाची गजाल. इश्टानो, फकत कांय दिसां आदीं अस्तंत बंगालात एक अद्भुत गंगा सागर जात्राय आयोजीत जाल्ली. संक्रांतीच्या शुभ निमतान संवसारभरांतले लाखांनी भक्त हे जात्रेंत बुट्टी घेतात. कुंभ, पुष्करम आनी गंगासागर मेला आमचे हे उत्सव म्हळ्यार आमचें सामाजीक भावपण, सद्भाव आनी एकचार वाडोवपी उत्सव. हे उत्सव भारतांतल्या लोकांक भारताचे परंपरे कडेन जोडटात आनी आमच्या शास्त्रांनी जिणेंतल्या धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष ह्या चारांचेरूय भर दिला. तेच प्रमाण आमचे उत्सव आनी परंपराय आध्यात्मीक, समाजीक, सांस्कृतीक आनी अर्थीक नदरेन दरेक आंगाक घटमूट करतात. इश्टानो, ह्या म्हयन्यांत आमी पौष शुक्ल द्वादशी दिसा रामलल्लाच्या प्राणप्रतिश्ठा उत्सवाचो पयलो वर्धापन दीस मनयलो. अंदू
पौष शुक्ल द्वादशी 11 जानेवारीक आयिल्ली. ह्या दिसा लाखांनी रामभक्तांनी अयोध्येंतल्या रामलल्लाक भेट दिवन ताचो आशिर्वाद घेतलो. प्राणप्रतिश्ठेची ही द्वादशी भारताच्या सांस्कृतिक चैतन्याची परतूनच्या स्थापणुकेची द्वादशी. देखून पौष शुक्ल द्वादशीचो हो दीस प्रतिश्ठा द्वादशीचोय दीस जाला. उदरगतीच्या मार्गाचेर चलतना आमकां आमचें दायज सांबाळून ताचे कडल्यान प्रेरणा घेवन मुखार वचचें पडटलें. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, 2025 वर्साच्या सुरवातेक भारतान अंतरिक्ष मळार जायती इतिहासीक कामगिरी केल्या. बंगळुरूंतल्या पिक्सेल ह्या भारतीय अंतरिक्ष तंत्रज्ञान स्टार्टअप कंपनीन भारताचें पयलें खाजगी उपग्रह कॉन्स्टेलेशन फायरफ्लाय हें यशस्वीपणान प्रक्षेपीत केलां हें सांगतना आयज म्हाका अभिमान दिसता. हो उपग्रह कॉन्स्टेलेशन संवसारांतलो सगळ्यांत उच्च रेझोल्यूशन आशिल्लो हायपर स्पेक्ट्रल उपग्रह कॉन्स्टेलेशन. हे यशस्वीतेन भारताक आधुनीक अंतरिक्ष तंत्रगिन्यानांत फुडाकार मेळयलाच, पूण आत्मनिर्भर भारता कडेनूय हें एक व्हड पावल आसा. हें यश आमच्या खाजगी अंतरिक्ष क्षेत्रांतल्या वाडट्या बळग्याचें आनी नवनिर्माणाचें प्रतीक आसा. ह्या कामा खातीर पिक्सेल पंगडाक इस्रो आनी इनस्पेस हांकां हांव पुराय देशाचे वतीन परबीं दितां. इश्टानो, कांय दिसां आदीं आमच्या शास्त्रज्ञांनी अंतरिक्ष क्षेत्रांत आनीक एक व्हड कामगिरी केली. आमच्या शास्त्रज्ञांनी उपग्रहांचें स्पेस डॉकिंग केलां. अंतरिक्षांत 2 अंतरिक्षां जोडपाच्या प्रक्रियेक स्पेस डॉकिंग म्हणटात. अंतरिक्ष केंद्राक पुरवण धाडपा खातीर आनी क्रू मिशना खातीर हें तंत्रज्ञान म्हत्वाचें. हें यश मेळोवपी भारत चवथो देश थारला. इश्टानो, आमचे शास्त्रज्ञ अंतरिक्षांत वनस्पत वाडोवन ती जिवी दवरपाचे यत्न करतात. हे खातीर इस्रोच्या शास्त्रज्ञांनी लोबियाची बियां वेंचून काडलीं. 30 डिसेंबराक धाडिल्ली ही बियां अवकाशांतूच अंकुरीत जालीं. हो एक सामको प्रेरणादायक प्रयोग जो फुडाराक अवकाशांत भाजी पिकोवपाची वाट उक्ती करता. हाचे वयल्यान आमचे शास्त्रज्ञ कितले मुखावेलो विचार करून वावरतात तें स्पश्ट जाता. इश्टानो, हांव तुमकां आनीक एक प्रेरणादायी गजाल सांगपाक सोदतां. IIT मद्रासाचें एक्स्टेम केंद्र अंतरिक्षांत उत्पादन करपा खातीर नव्या तंत्रगिन्यानाचेर काम करता. हें केंद्र अंतरिक्षांत 3D प्रिंट इमारती, मेटल फोम, ऑप्टिकल फायबर ह्या तंत्रगिन्यानांचेर संशोधन करता. उदका बगर कॉंक्रीट तयार करप अश्यो क्रांतिकारी पद्दतीकूय हें केंद्र विकसीत करीत आसा. एक्स्टेमच्या ह्या संशोधनाक लागून भारताचें गगनयान मिशन आनी फुडाराचें अंतरिक्ष केंद्र घटमूट जातलें. हाका लागून उत्पादन मळार आधुनीक तंत्रगिन्याना खातीरूय नवे मार्ग उक्ते जातले. इश्टानो, फुडाराच्या आव्हानांचेर उपाय करपाक भारताचे शास्त्रज्ञ आनी नवनिर्माण करपी कितले दूरदर्शी आसात हाचो पुरावो आसात ही सगळीं कामां. आयज आमचो देश अंतरिक्ष तंत्रगिन्यानांत नवे विक्रम करपाक लागला. भारताचे शास्त्रज्ञ, नवनिर्माण करपी आनी तरणाटे उद्देजकांक पुराय देशाचे वतीन हांव शुभेच्छा दितां. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, मनीस आनी जनावर हांचे मदल्या अद्भुत इश्टागतीची चित्रां तुमी जायते फावट पळयल्या आसतलीं. जनावरांच्या निश्ठेच्यो काणयो तुमी आयकल्या आसूंक जाय. पाळीव प्राणी आसूं वा रानांत रावपी जनावरां आसूं, मनशा कडेन तांचे आशिल्ले संबंद जायते खेपे अजापीत करपी आसतात. जनावरांक उलोवंक जमना जावं ये, पूण मनशाक तांची भावना आनी कुडीची भास खूब बरी जाणवता. जनावरांकूय मोगाची भास समजता आनी तिका पाळो लेगीत ते दितात. आसामची एक देख तुमकां सांगपाक सोदतां. आसामांत नौगांव नांवाची एक सुवात आसा. नौगांव हें आमच्या देशाचें व्हड व्यक्तिमत्व श्रीमंत शंकर देवजी हांचें जल्मस्थान. ही सुवात खूब सोबीत आसा. हांगा हत्तीं खातीर व्हड आलाशिरोय आसा. ह्या वाठारांत जायत्यो घडणुको दिसपाक लागल्यो, जंय हत्तींच्या कळपांनी पिकांचो नाश केलो, शेतकार त्रासांत पडले. ताका लागून लागसरच्या सुमार 100 गांवांतले लोक खूब अस्वस्थ जाले. पूण गांवच्या लोकांकूय हत्तींची असहायता समजली. भूक भागोवपा खातीर हत्ती शेतांत वतात हें तांकां खबर आशिल्ल्यान गांवकारांनी उपाय सोदून काडपाचो विचार केलो.
गांवच्या लोकांचो एक पंगड तयार जालो. ताचें नांव हाथी बंधू. हाथी भावांनी समजिकाय दाखोवन सुमार 800 बिघा नापीक जमनीचेर एक वेगळोच यत्न केलो. हांगा गांवच्या लोकांनी मेळून नेपियर तण लायलें. हत्तींक हें तण खूब आवडटा. हाचो परिणाम म्हळ्यार हत्ती शेतांत वचप बंद जाले. हजारांनी गांवकारां खातीर ही एक व्हड सुटकेची गजाल. तांचो हो यत्न हत्तींक लेगीत खूब आवडलो. इश्टानो, आमची संस्कृताय आनी दायज आमकां आमच्या भोंवतणच्या जनावरांक आनी सुकण्यां वांगडा मोगान जगपाक शिकयता. फाटल्या 2 म्हयन्यांत आमच्या देशांत 2 नवे टायगर रिझर्व जोडल्यात. ही आमकां सगळ्यांक व्हड खोशयेची गजाल. तातूंतलो एक म्हळ्यार छत्तीसगडांतलो गुरू घासीदास तमोर पिंगला टायगर रिझर्व आनी दुसरो मध्य प्रदेशांतलो रातापानी टायगर रिझर्व. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, स्वामी विवेकानंदजी हांणी सांगिल्लें, ज्या मनशाक आपल्या विचाराचो ध्यास आसता तोच आपलें ध्येय साध्य करपाक सक्षम आसता. एक कल्पना यशस्वी करपाक आमची आवड आनी समर्पण सगळ्यांत म्हत्वाचें. फकत पुराय समर्पण आनी उमेदी वरवीं नवनिर्माण, सर्जनशीलता आनी येस मेळोवपाचो मार्ग मेळटा. फकत कांय दिसां आदीं स्वामी विवेकानंदांच्या जल्मदिसाक विकसीत भारत यंग लिडर्स डायलॉगचो वांटो जावपाचें सौभाग्य म्हाका मेळ्ळें. हांगासर हांवें म्हजो पुराय दीस देशाच्या दरेका कोनशांतल्यान आयिल्ल्या तरणाट्या इश्टां वांगडा काडलो. स्टार्टअप, संस्कृताय, बायलो, तरणाटे, मुळावी बांदावळ अशा साबार क्षेत्रांचेर तरणाट्यांनी आपले विचार सांगले. हो कार्यक्रम म्हजे खातीर खूब याद उरपा सारको आशिल्लो. इश्टानो, कांय दिसां आदीं स्टार्टअप इंडियाक 9 वर्सां पुराय जालीं. फाटल्या 9 वर्सांत आमच्या देशांत तयार जाल्ले अर्द्या परस चड स्टार्टअप टियर 2 आनी टियर 3 शारांतले आसात. आनी हें आयकून दरेका भारतीयाचें काळीज खोशी जाता. म्हळ्यार आमची स्टार्टअप संस्कृताय फकत व्हडल्या शारांनी मर्यादीत ना. आनी ल्हान शारांनी अर्द्या परस चड स्टार्टअपचें फुडारपण आमच्यो धुवो करतात हें कळटकच तुमकां अजाप जातलें. अंबाला, हिसार, कांगरा, चेंगलपट्टू, बिलासपूर, ग्वालियर, वाशीम हीं शारां स्टार्टअपांचें केंद्र जावपाक लागल्यांत अशें आयकून मन खोशयेन भरता. नागालँड सारख्या राज्यांत फाटल्या वर्सा स्टार्टअपांची नोंदणी 200% परस चड वाडल्या. कोयर वेवस्थापन, नवीकरणीय उर्जा, जैव तंत्रज्ञान आनी येरादारी हे अशे सॅक्टर ज्या क्षेत्रांत स्टार्टअप चड दिसतात. हे परंपरीक क्षेत्र न्हय, पूण आमचे तरणाटे पारंपरीक क्षेत्रा भायर विचार करतात देखून तांकांय यश मेळपाक लागलां. इश्टानो, 10 वर्सां आदीं कोण तरी स्टार्टअपाच्या मळार वचपाची गजाल करतालो तेन्ना ताका सगळ्या तरांचे थोमणे आयकुचे पडटाले. कोण म्हणटालो स्टार्टअप म्हळ्यार कितें, जाल्यार कोण तरी म्हणटालो हातूंतल्यान कांयच जावचें ना. पूण आतां पळयात, एका दशकांत कितलो बदल जाला. भारतांत निर्माण जावपी नव्या संदींचो तुमी पुराय फायदो घेवचो. तुमी स्वताचेर विश्वास दवरल्यार तुमची सपनाय नवी उड्डाणां घेतलीं. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, बऱ्या हेतून आनी निस्वार्थ भावनेन केल्ल्या वावराची खबर पयस पयस पावता. आनी आमचो मन की बातचो हाचे खातीर एक व्हडलो मंच. आमच्या इतल्या व्हड देशांत जर कोण पयसुल्ल्या सुवातेर सावन लेगीत बरें काम करता आनी कर्तव्याची भावना सर्वोच्च दवरता जाल्यार ताचे यत्न मुखार हाडपाक होच सगळ्यांत बरो मंच. अरुणाचल प्रदेशांतल्या दीपक नबमजी हांणी सेवा करपाची एक आगळी देख मांडल्या. दीपकजी हांगा लिव्हिंग होम चलयतात, जंय मानसीक दुयेंत, शारिरीक अपंगत्व आशिल्ल्या आनी जाणट्यांक सेवा दितात. हांगा ड्रग्साच्या व्यसनांतल्यान त्रासात पडिल्ल्या लोकांचीय जतनाय घेतात. समाजांतल्या वंचीत लोकांक, हिंसाचाराचो त्रास सोंसपी कुटुंबांक आनी बेघर लोकांक खंयच्याच आदाराविणे मदत करपाची मोहीम दीपक नबमजी हांणी सुरू केली. आयज तांच्या सेवेन संस्थेचें रूप घेतलां. तशेंच तांच्या संस्थेक जायत्या पुरस्कारांनी भोवमानीत केला. लक्षद्वीपाच्या कावरट्टी जुंव्याचेर नर्स म्हणून काम करपी के हिडुंबीजी, तांचें कामूय खूब प्रेरणादायी आसा. 18 वर्सां आदीं सरकारी नोकरेंतल्यान निवृत्त जाल्या, पूण आयज लेगीत ती
करुणा आनी मोगान लोकांची सेवा करपाक गुंतल्या हें कळटकच तुमकां अजाप जातलें. लक्षद्वीपाच्या के.जी. मोहम्मदजी हांचेय यत्न अजापीत करपी आसात. तांच्या कश्टाक लागून मिनिकोय जुंव्याची दर्या पर्यावरण यंत्रणा घटमूट जायत आसा. पर्यावरणा विशीं लोकांक जागृत करपा खातीर तांणी जायतीं गितां बरयल्यांत. तशेंच लक्षद्वीप साहित्य कला अकादमीचो सर्वोत्तम लोकगीत पुरस्कार तांकां मेळ्ळा. निवृत्ती उपरांत के.जी. मोहम्मद थंयच्या संग्रहालया वांगडा लेगीत काम करतात. इश्टानो, आनीक एक बरी खबर अंदमान आनी निकोबार जुंव्या सावन आयल्या. व्हर्जिन नाल्लाच्या तेलाक हालींच निकोबार जिल्ह्यांत जी.आय. टॅग मेळ्ळा. व्हर्जिन नाल्लाच्या तेलाक जी.आय. टॅग केल्या उपरांत आनीक एक नवो उपक्रम केला. ह्या तेलाच्या उत्पादना कडेन संबंदीत आशिल्ल्या बायलांक संघटीत करून आपमजत गट तयार केल्यात. तशेंच मार्केटिंग आनी ब्रँडिंग हांचे विशीं तांकां खाशेलें प्रशिक्षण दिवपाचें काम सुरू आसा. आमच्या आदिवासी समाजाक अर्थीक नदरेन सशक्त करपाच्या दिकेन हें एक व्हड पावल आसा. फुडाराक निकोबाराचें व्हर्जिन नाल्लाचें तेल संवसारभर नांव करपाचें दिवपाचें आसा आनी हातूंत सगळ्यांत व्हडलें योगदान अंदमान आनी निकोबारांतल्या बायलांच्या आपमजत गटांचें आसतलें. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, एका खिणा खातीर कल्पना करात. कोलकातांतलो जानेवारी म्हयनो दुसरें संवसारीक झूग तेंगशेर आसा आनी हांगा भारतांत ब्रिटिशां आड राग लेगीत तेंगशेर पावला. ताका लागून शाराच्या दरेका कोनशाक पोलीस तैनात जातात. कोलकाता शारा मदीं एका घरा भोंवतणी पोलिसांची हाजिरी चड सादूर आसा. मजगतीं लांब तपकिरी रंगाचो कोट, पॅन्ट आनी काळी टोपी घालून एक मनीस रातच्या काळखांत गाडयेन बंगल्यांतल्यान भायर सरता. कितलेशेच खर राखण आशिल्ले चॅकपोस्ट हुंपून तो गोमो रेल्वे स्टेशनाचेर पावता. हें स्टेशन आतां झारखंडांत आसा. हांगाच्यान तो गाडी धरून मुखार वता. हाचे उपरांत अफगाणिस्तानांतल्यान तो युरोपांत पावता. आनी हें सगळें ब्रिटीश सरकाराचे अभेद्य किल्ले आसून लेगीत. इश्टानो, ही काणी तुमकां फिल्माचें दृश्य दिसूं येता. तुमकां दिसतलें इतलें धैर्य दाखोवपी मनीस खंयच्या मातयेंतल्यान तयार जालो. खरेंच हो मनीस हेर कोण न्हय जाल्यार आमच्या देशाचें व्हड व्यक्तिमत्व नेताजी सुभाषचंद्र बोस. आमी 23 जानेवारी म्हळ्यार तांचो जल्मदीस शौर्य दीस म्हूण मनयतात. तांच्या शौर्या संबंदी हे गाथेंत तांच्या पराक्रमाची झलक मेळटा. कांय वर्सां आदीं हांव तांच्या घरा गेल्लो, जंयच्यान ते ब्रिटिशांक चुकोवन पळून गेल्ले. तांची ती गाडी अजून थंय आसा. तो अणभव म्हजे खातीर खूब खाशेलो आशिल्लो. सुभाष बाबू हे दूरदृश्टीचे आशिल्ले. धैर्य तांच्या स्वभावांत आशिल्लें. इतलेंच न्हय तर ते एक बेस बरे कार्यक्षम प्रशासकूय आशिल्ले. पिरायेच्या फकत 27व्या वर्सा कोलकाता महामंडळाचे मुखेल कार्यकारी अधिकारी जाले आनी ताचे उपरांत नगराध्यक्षाची जापसालदारकी तांणी घेतली. प्रशासक म्हणून लेगीत तांणी जायतीं व्हड कामां केलीं. भुरग्यां खातीर शाळा, गरीब भुरग्यां खातीर दुदाची वेवस्था आनी नितळसाण हांचे कडेन संबंदीत तांणी केल्ले यत्न आयज लेगीत याद उरतात. नेताजी सुभाषाचो रेडिओ कडेन लेगीत खोल संबंद आशिल्लो. तांणी आझाद हिंद रेडिओ स्थापन केल्लो. ताचेर लोक तांकां आयकुपाक आतुरतेन वाट पळयताले. तांच्या संबोधनांतल्यान परकी सत्ते आड झगडपाक एक नवें बळगें मेळ्ळें. आझाद हिंद रेडिओचेर इंग्लीश, हिंदी, तमीळ, बंगाली, मराठी, पंजाबी, पश्तो आनी उर्दू भाशांनी खबरापत्रां प्रसारीत जातालीं. नेताजी सुभाषचंद्र बोस हांकां हांव नमस्कार करतां. देशभरांतल्या तरणाट्यांनी तांचे विशीं शक्य तितलें वाचून तांच्या जिवितांतल्यान सतत प्रेरणा घेवपाचें आवाहन हांव करतां. इश्टानो, दर खेपे मन की बातचो हो कार्यक्रम म्हाका राष्ट्राच्या सामुहीक यत्नां कडेन, तुमच्या सगळ्यांच्या सामुहीक इत्साशक्ती कडेन जोडटा. दर म्हयन्याक तुमच्यो सुचोवण्यो आनी विचार व्हड प्रमाणांत म्हाका मेळटात आनी दर खेपे हे विचार पळयतना विकसीत भारताच्या निर्धाराचेर म्हजो विश्वास आनीक वाडटा. तुमी सगळे तुमच्या वावरांतल्यान भारताक सर्वश्रेश्ठ करपाचो यत्न करीत रावात. आतां खातीर मन की बात भितर इतलेंच. फुडल्या म्हयन्यांत परत मेळुया भारतांतल्या लोकांची कामगिरी, संकल्प आनी सिद्धी हांच्या नव्या काणयां सयत.
खूप खूप धन्यवाद. नमस्कार.